विभागाची मिटींग आसली आनी मिटिंगेन म्हणजे कशें आसा आमी जे आमचे डिमांड्स दवरले ते डिमांड्साचेर हांगा चर्चा करच्या खातीर डेप्युटी कलेक्टरान हांगा कलेक्टरा कडेन आमकां मिटींग दवरलेली। आमचे शेतकी कमिटी म्हण कुमनीदाद म्हण देवस्थान म्हण किंवा पंचायत मंडळ हे सगळे सरपंचा सकट सगळे हजर आसले आनी तितूंतल्या तितून आमचे बिचोलेचे आमदार सुद्दां हजर आसले आनी अजून मेरेन आमी आमचे जे निर्णय आहा तेजे ठाम आसा की आमची जी लिजान जी घरां देवळां जी तळी ही लिजान दाखयल्ली आसा ही लिजान ती काडची म्हणून आनी त्या प्रमाणे आयज आमचे हांगासर मिटींग आसले ते आनीक जे बाकीचे जे इश्यू आसात ते आमी सेकंडरी स्टेजीचेर दवरले। पयल्यान पयली आमची घरां काडची म्हणून आनी त्या खातीरूच आमचे हांगासर आयज मिटींग आसली। ते मिटींगेन आमी आमचो जो डिमांड आहा तो दवरलो। तर कंपनीन आमच्या कडेन एक डिमांड दवरलो की जे घर आसा थंयसून 50 मिटराच्या वयर आमी पोल पुरता डिमार्केशन करता 50 मिटराचेर आनी हांगासर मायनींग वयर सुरू करता म्हणून। पण आमी आमच्या हेजेर ठाम रावले तरी आसतना आमी तेंच्या कडेन एक ऑप्शन दवरलो जो 2021 जो आराखडो आसलो त्या आराखड्याचेर आमचो मुळगांवान जी मायनींग जी आसा तो बफर झोन मार्क केल्लो आसा त्या बफर झोना प्रमाणे तुमी रावचे। आमचे तेजेर काय ऑब्जेक्शन ना तरी सुद्दां कंपनी आयकपाक तयार ना। आमी आमच्या हेजेर ठाम आसा की आमची घरां लिजान जी आसा घरां देवळां आहा ती पयल्यान पयली काडची आनी मागीर मायन सुरू करची। आता ही जी तुमची लिजान घरां आसा म्हणटा न्हू ही लीज म्हाका दिसता फाटल्या टायमार ती लिजान आसलीच न्हू? हय आसली म्हणजे कशी आसली तेन्नाचे डेम्पो मायनींग कंपनी जी आसली ते डेम्पो मायनींगचे लोकां वांगडा रिलेशन बरें आसलें गांवां आनी त्या रिलेशना खातीरूच लोक इन फेवर आसले मायनींगेचे। आतां फॉर एग्जाम्पल कोणाच्या शेतान जर माती गेली आनी कितें गेलें जाल्यार तो डेम्पो क्वॉलिफिकेशन पळयनासलो तेंचे एज्युकेशन पळयनासलो किंवा तेंचे एज पळयनासलो खंय तरी कामाक थंय हेल्पर जावं आनी कितें जाय म्हणून कामाक तो ल्हान घेतालो। पण सद्याचें कितें जालां सद्याची वेदांताची कंपनी येयली